मायनॉरिटी जी आसा भारतांत तांची वोटींग पद्दत म्हणजे कशी ती मेंढरां असतात, एक मेंढरे गेले सगळीं मेंढरां तेवटेनूच वता, तशें कितें तरी सगळे इन ब्लॉक ते वोट करतात अशें जनरली अशें सगळी मिडिया सगळे मानतात. म्हणून काँग्रेस सदांच कितें करता, तांकां सदांच चड उखलून धरता मिडिया आमच्या मायनॉरिटीच्या लोकांक, अल्पसंख्यांक जे आसात तांकां वयर उखलून धरता, कारण तांचे वोट सदांच आपल्याक मेळटात अशें ते धरतात. तांच्या वोटाच्या बळाचेर आपूण निवडून येता अशें काँग्रेस धरता. गोंयांतय बी तीच गजाल. जरी क्रिश्चन 26% आसले तरी तांकां सदांच काँग्रेस उखलून धरता आनी तांकां खास अधिकार दिता, खास सवलती दिता ज्यो हिंदूंक वचून दिनात. आमच्या घटनेंत 80% भारतांत हिंदू आसात आनी फक्त 20% मायनॉरिटी आसा म्हणून आमची घटना ज्या लोकांनी बरयल्या तांकां कितें दिसलें, केन्ना केन्ना ही मेजॉरिटी पळय आसा न्ही, भोवसंख्यांक लोक आसा ते अल्पसंख्यांकांक चिड्डून उडयतले. म्हणटकच ते चिड्डून उडयतले, दाबून उडयतले म्हूण तांकां तांचें रक्षण करपाक तांकां खास अधिकार दिल्यात, खास सवलती दिल्यात, त्यो घटनेनूच दिल्यात. पूण घटनेन भोवसंख्यांक खास सवलती दिवना आनी खास रक्षण दिवना. भोवसंख्यांकांनी कित्याक रक्षण जाय अशें तांकां दिसलें जायत. पूण तशें गोंयांत घडना. गोंयांत जाता कितें, हे क्रिश्चनांचे वोट जाय म्हणून काँग्रेसीन तांकां खुबसो पोशोवन दवरलो. काँग्रेस तांकां खूब पोशेता, सास्पिता, तांकां अधिकार दिता. ते BJPनी आतां चालू दवरला. तुमकां थोडी उदाहरण दिता. एक म्हणजे गोंयांत आमची संस्कृताय, नाटक आसा, तियात्र आसा, धालो आसा, जागोर आसा, खुबशें कितें कितें आसा. नाटकाक वेगळी एकेडमी ना. कला एकेडमी जे कितें नाटकां तियात्रां कितें जाता सगळ्या वर्शी नाटकांय बी ते करतात. पूण तियात्राक सरकारान वेगळी एकेडमी केल्या. कित्याक तियात्र हिंदू करनात, तियात्र फक्त क्रिश्चन भाव करतात. आनी ही कोणें केली सुरू, ती तियात्र एकेडमी काँग्रेस सरकारान केली. फक्त डायसिजन सोसायटी इंग्लीश शिकयल्यार पसून सरकारी ग्रांट, बाकीचे जे इंग्लीश शिकयतात तांकां सरकारी ग्रांट ना. आनी एके वटेन मॅनिफेस्टोत काँग्रेसीन ताजेर कांय उलोवना, तांकां ग्रांट दिला. कित्याक डायसिजन सोसायटी सगळ्यो क्रिश्चन धर्माच्यो. 26% जे अधिकार दिल्या ते हिंदूंक वचून दिवना. तियात्र एकेडमीची एक गजाल जाली. दुसरी गजाल धरात दालगाद एकेडमीची. दालगाद एकेडमी प्रायवेट सोसायटी. दालगाद म्हणून कोण, सबस्तियांव मोसिन्योर सबस्तियांव रुदोल्फ दालगाद, व्हड गोंयकार, गिन्यानी गोंयकार. ताणें 1893 कोंकणी पुर्तुगेज डिक्शनरी बरयली. आनी तातूंत डिक्शनरी कित्याक बरयली तर गोंयचे लोक कोंकणी उलयतात ती सारकी उलोवची, कोंकणी शब्द वापरचे ह्या उद्दिश्टान ताणें ती बरयली. आनी ताणें आपले प्रस्तावनेंत कितें बरयलें की कोंकणी आमी आतां जरी रोमी वापरली, म्हणजे इंग्लीश स्क्रिप्ट जे म्हणटात ताका रोमी म्हणटात, ते स्क्रिप्ट वापरून जरी क्रिस्तांवांनी कोंकणी बरयली तरी कोंकणीची मूळ लिपी देवनागरी आनी कोंकणीची सारकी स्वाभावीक लिपी देवनागरी आनी तेच लिपीन आमी सगळ्यांनी बरोवंक जाय अशें म्हणून ताणें प्रस्तावनेंत बरोवन दवरला. ते कुशीन उडोवन हे आमच्या थोड्या क्रिस्तांव लिडरांनी दालगाद एकेडमी सुरू केल्ली रोमीक प्रमोशन करपाक, रोमीक उत्तेजन दिवपाक, रोमी लिपीक उत्तेजन दिवपाक. म्हणटकर तें एक जालें. ताका सरकार भरपूर ग्रांट दिता बजेटांतल्यान. डायसिजन सोसायटीच्या शिक्षण संस्थांक सरकार ग्रांट दिता. प्राथमीक जे शिक्षण आसा, मुळावी शिकप आसा ताका ग्रांट दिता. आनी आतां हे लिपीची गडबड सुरू जाल्या. लिपीची गडबड खूब तेंप आसा पूण इतली ती वयर सोडून नाशिल्ली. आतां विष्णू वाघ कला एकेडमींत आयलो आनी म्हणालो तेवटेन तुमकां दालगाद एकेडमी आसा, तेवटेन तियात्र एकेडमी आसा, जाल्यार रोमीक कित्याक ना. पूण रोमीक दितलो आनी ताणें रोमीक आतां वेगळो पुरस्कार सुरू केला. हाजे पयलीं रोमीक पुरस्कार मेळटाले पूण रोमी देवनागरी सगळे एक कडेन करून तातूंत भितर सगळ्यांत बरें पुस्तक पळय आसा ताका मेळटाले. कोंकणी भाशा मंडळ दितालो, मागीर कला एकेडमी दितालो पुरस्कार, गोवा कोंकणी एकेडमी दितालो आनी दालगाद एकेडमी बी रोमी पुस्तकांक पुरस्कार दितालो. म्हणजे गोंयांत परिस्थिती अशी की मायनॉरिटी जी लिपी वापरता ताका 4 संस्था पुरस्कार दितात आनी मेजॉरिटी जी लिपी वापरता देवनागरी ताका 3 संस्था पुरस्कार दितात. म्हणटा हो आमचो न्याय, मायनॉरिटीक हो न्याय. ही गजाल आतां बदलपाक जाय. क्रिस्तांव समाज जावं आनी खंयचोय जावं सगळे समाज भारतीय, तांचो धर्म जरी फॉरेनरांनी बदललो
तरी संस्कृताय बदलू ना. इन्क्विजिशना वेळार पुर्तुगेजांनी खूब प्रयत्न केले गोंयची भारतीय संस्कृताय नश्ट करपाचो, पूण सगळे तांचो मातशें तांकां सक्सेस आयलें, मातशें यश आयलें, पुराय यश तांकां आयलें ना. आनी जें यश आयलें ताजो परिणाम आज गोंयांत तुमकां दिश्टी पडटा. आज आमी रोमी कशेंच सोडचे ना म्हणून थोडे लोक घेवन बसल्यात. खरें म्हणल्यार 50 वर्सां जालीं आमकां स्वतंत्र जावन आतां मेरेन सगळ्यांनी कोंकणी देवनागरींत बरोवपाक सुरवात करपा जाय आशिल्ली, पूण तशी जावना. कारण तांच्या वोटाच्या बळार ते कितेंय मागतात आनी सरकार तांकां कितेंय माफ करता, कितेंय दिवपाक सोदता. आमची ट्रॅजिडी म्हणजे अशी, शोकांतिका म्हणजे अशी, काँग्रेस सरकार हें करता. काँग्रेस सरकारान करून BJP सरकार पावरार आयल्यार जावं BJP सरकार तरी सगळें सारकें करतलें. जशें क्रिस्तांवांक सुविधा दिता तश्यो हिंदूकूय सुविधा दिता. एक तर तियात्र अकादेमी बंद करतली, सगळे कला अकादेमी धाडटली, वा जर तुमकां तियात्र अकादेमी दवरपाक जाय जाल्यार एक नाटक अकादेमी सुरू करा, एक धालो अकादेमी, एक जागोर अकादेमी, असले सगळे अकादेमी सुरू करा. तें तरी सुरू करपाक जाय. कांयच जावना. जें काँग्रेसीन सुरू केल्लें तेंच BJPन चालू दवरलां. ही आमची शोकांतिका. म्हणून अजून वेळ जावना, अजून खूब तेंप आसा भाजपा सरकाराक हें सगळें जाग्यार घालचें. हे सगळ्यो आमच्यो संस्था पळय आसा न्ही, कितें करतात तांची पुनर्रचना करची, म्हणजे रिऑर्गनायझेशन. गोवा कला अकादेमीन कितें जावचें, कोंकणी अकादेमीन कितें करचें, मागीर कोंकणी भाशा मंडळाक आमी ग्रांट दिना, फक्त दालगाद अकादेमीक दिता, तांकांय बी ग्रांट दिवची काय ना, दालगाद अकादेमीक ग्रांट दिवची काय ना. हाजेर सगळ्याचो विचार करून सगळो प्लस मायनस कितें आसा ते सगळो विचार करून आमच्या BJP सरकारान हाजेर ठराव घेवचे आनी सगळे जितल्यो सुविधा तुमी क्रिस्तांवांक दिता तितल्योच हिंदूंक दिवपाक जाय. आनी संविधानान आमकां जे सगळ्यांक जे हक्क दिल्या ते सारके तुमी चालीक लावंक जाय. ही आमची तुमचे कडल्यान अपेक्षा, भाजपा सरकारा कडल्यान अपेक्षा, आनी ती तुमी पुराय करतले अशी आमची आस्त आसा. हो जाला आमचो दुसरो विशय. आमचो तिसरो विशय आसा गोंयचे राजकारण, भ्रश्टाचार आनी स्मगलिंग हांचे लागींचे संबंद. पळयात हो व्हिडिओ. नेम कायदे सगळे मोड, बॉल्स भर ट्रक सोड. नेम कायदे सगळे मोड, बॉल्स भर ट्रक सोड. बॉल्स तुजे भरना जाल्यार ट्रक ताजो तोडफोड. बॉल्स तुजे भरना जाल्यार ट्रक ताजो तोडफोड. चोडला घाटांतल्यान गोंयांत चोरयां रेंव येता अश्यो कागाळी थळाव्यां कडल्यान येताल्यो. ताचे वयल्यान प्रुडंटाच्या टिमीन चोडला घाटार वचून खरें खोटें सोदपाचें थारायलें. राती 1:15 प्रुडंटाची टीम हणजुणे धरणा लागसार पावली. पळयल्यार 60 रेंव भरिल्ले ट्रक रस्त्या कुशीक उबे आशिल्ले. टोल नाको आनी RTO पोस्टाचे फक्त 150 ते 200 मिटराचेर गोंयच्या शिमेत आशिल्ले. कर्नाटक आनी गोंयांत रेजिस्टर जाल्ले हे पळयात रेंवेचे ट्रक. आतां हे काळखांत पुलिसांचें कितें चल्लां पळयात. मध्यानराती 1 वराचेर पुलिसांची जीप आयली. आमच्या रिपोर्टराक तांणी प्रस्न विचारपाक सुरवात केली. रेंवेची येरादारी जाता काय ना तें पळोवंक आयल्यात. हे जापेचेर ते आयिल्ले तशे परत गेले. फांतोडेर सवासक DYSP गजानन प्रभुदेसाय थंय आयलो. ताणें कांयच केलें ना, फकत रावंड मारून परतो गेलो. तो मेरेन ट्रक थंयच आशिल्ले. ते प्रुडंटाक वता काय म्हूण पळयतात. प्रुडंट पुलीस तांकां भितर सोडटा काय म्हूण पळयता. सकाळ मेरेन प्रुडंटाची टीम नाक्यावयल्यान हल्ली ना. आमच्या टिमीन कांय ट्रकवाल्यांक हाचेर विचारले. ते म्हणटात पुलिसांक दर ट्रिपी फाटल्यान सादारण 400 आनी टिपराक 500 रुपया फारीक करतात आनी गोंयांत येतात. ही रेंव कर्नाटकांतले रामनगर वा खानापूरच्यान हाडटात. अनमोड घाटार ट्रक सोडनात म्हूण चोडला वाटी येतात. प्रुडंटाच्या रिपोर्टरान पुलीस उपाधीक्षक गजानन प्रभुदेसायाक फोन केलो. DYSP म्हणटा ते टोल नाको हुपाना तो मेरेन कारवाय करूंक शकना. आमचे जर गाडयो जर गोंयांत जर चल्ले जाल्यार आमकां मांड डिपार्टमेंटाचे किंवा मामलेदार किंवा डायरेक्टर कोणूय येता आनी आमचे गाडयो धरता आनी आमकां 12-13 हजार रुपया फायन घालता. चडशे गाडयो सकाळच्या 4 पासून स्टार्ट जाता. पास कोणा कडेन रॉयल्टी पास ना म्हणजे ती गाडी इल्लिगल जाली. बरोबर. मग ते गाडयो पास चेकिंग केल्या शिवाय पुलीस कशें सोडटा. आमी वचून स्वता गेटी गाडी आडायतले. ते जर तुमी म्हणटा बेकायदेशीर जाला ना जाल्यार हे गाडयो खंयचे म्हणून तांकां आमी दाखोवन दितले. पुर्तुगेजां वेळार 1950 ते 1960 हाजे मदीं जेन्ना मीन एक्सपोर्ट जावपाक लागले तेन्ना खुबश्यो फॉरेन गजाली गोंयांत येवपाक लागल्यो आनी तातूंतल्यो चडश्यो भारतांत स्मगलींग जावन वताल्यो.
हातून घड्याळी आयल्यो, कपडे आयले, व्हडली सगळे चैनीचे वस्तू आयल्यो आनी भांगर आयले. मुख्य म्हणजे हे सगळे स्मगलींग जाताले. मागीर गोंय स्वतंत्र जातकर तें बंद जालें आनी मीन जे आमचे आसा ते वाडत गेले. मिनाचेर स्मगलींग कांय जायनाशिल्लें, पूण कर्नाटकांतल्यान येवपी ट्रकांतल्यान जे मीन येताले ते 10 टन ट्रकांतलेर 17 टन 18 टन अशें घालून म्हणजे इल्लिगल चड मीन हाडून चड मिनाची वाहतूक करून येरादारी करून पुलिसांक पयशे चार, RTOक पयशे चार अशें करून सगळो भ्रश्टाचार चलतालो. हो जालो भ्रश्टाचार स्मगलींग न्ही. आनी आतां परतून मीन बंद जाले, 1 वर्स जालें, तो भ्रश्टाचार बंद जालो. तो भ्रश्टाचार बंद जावन परतून आतां स्मगलींग सुरू जालें रेल्वेचें. हे रेल्वेचें जर स्मगलींग बंद करतले आनी तातूंतल्यान चलपी भ्रश्टाचार जर बंद करतलो आनी 0 टॉलरन्स टू करप्शन जे BJP सरकार म्हणटा ते जर चालीक लायतले जाल्यार चॅकपोस्टाचेर जे 2-2, 3-3 खातीं जीं काम करतात तांकां काडून थंय एकच खातें दवरपाक जाय. एकाच खात्या सकयल ते सगळे चॅकपोस्ट येवपा जाय. तातूंत तुमी RTOच्या हाता सकयल दवरात नाजाल्यार पुलिसांच्या हाता सकयल दवरात, पूण पुलिसांच्या हाता सकयल दवरल्यार पुलिसांच्या हाता सकयल RTOचो स्टाफ आसूंक जाय, वा RTOचो स्टाफ जर थंय आसलो इनचार्ज तांच्या हाता सकयल जर चॅकपोस्ट आसले तांच्या हाता सकयल पुलीस आसपाक जाय. म्हणटकीर फाल्यां ताणें हें करपाचें, हांवें तें करपाचें, हें म्हाजें काम न्ही, तें ताजें काम न्ही अशें करून एकामेकाचेर फुटबॉल जाल्ले भशेन तांणी खेळपाक जायना. म्हणटकर हो प्रश्न जो आसा तो प्रशासनाचो, ताजेर मुख्यमंत्री विचार करतलो आनी ट्रान्सपोर्ट मंत्री विचार करतलो अशी आमकां आस्त आसा. आनी जर प्रशासन जर सुदारलें ना अशें करून जाल्यार मागीर खंय तरी ती गडबड सारकी वयर ते सकयल पर्यंत गडबड आसा असो ताजो निश्कर्श. आनी ताजे वयल्यान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट म्हणजे येरादारी खातें जें आसा तें सगळ्यांत म्हत्वाचें चड ते मेळपा खातीर मिनिस्टर कित्याक झगडटात. जेन्ना मंत्रीमंडळ जे फॉर्म जाता घडटा तेन्ना मंत्री म्हाका ट्रान्सपोर्ट जाय म्हूण झगडटा नाल्यार हांव उठून वता अशें विशय म्हणजे चलता पळय न्ही. हें सगळे गोंयकारांक खबर आसा. तें कित्याक जाता तें ताजे वयल्यान कळटा. जेन्ना वयर टू सकयल पर्यंत सगळो भ्रश्टाचार चलता तेन्ना तें अशें जाता. म्हणटकच तेन्ना वेळ येता त्या खात्यान बदलपाचो. आनी तो वेळ पळय जेन्ना येता पळय न्ही तेन्ना मागीर तें राजकारण परतून सुरू जाता. राजकारण, भ्रश्टाचार, स्मगलींग सगळे एक कडेन परतून सुरू जाता. हातूंतल्यानय बी भाजपा सरकारान धिटायेन वाट काडपाक जाय. हाका खूब धिटाय लागता, धिटायेन वाट काडूंक जाय. हो आमचो जालो तिसरो विशय. आमचे विशय आज हांगाच सोंपतात. आमचो प्रोग्राम हांगाच सोंपता. देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया, पळयत रावात जाया जागे. नमस्कार. करणे पुणून जाणगे तुम्ही अजून कशे रावले वोगे, हड्ड्यातले इगळे आयज, हड्ड्यातले इगळे आयज, दगदगून जावं दी जागे, जायात जागे, गांवकारांनू जायात जागे.